खूप वेळ जालो उजो हांव म्हाका दिसलो खूब लेट जालो म्हणून मातशें थोडे जाम पडले म्हणून सगळ्यांक भितर तो उजो हो आसा उजो गुड आमी एक स्मायलिंग फेसीन आमी पळयता की आयज सावथ हॉलच्या ह्या टाउनान आमचे गोंयकार सगळ्यांक उपस्थित आसा ह्या म्युजिकल शो जो क्रांतिकारी निजाचे गोंयकार यांच्यांनी ऑर्गनायज केला आणि म्हाका हांगा मुखेल पावणो म्हणून आपयला आणि आमचे जे गोंयकार साबार गोंयच्या कितल्याशे कोनशांचे खंयच्या खंयच्या गांवांतले हांगा सगळे गोंयकार जमल्या हांव एंट्री मारता आसतना एक आमचो गोंयकार खरेंच काळजान दुःख दिसपाक लागली कित्याक त्याचे व्हिडिओ हांव पळयतालो आनी ते व्हिडिओ पळयता पळयता दिसतो झूप करून म्हाका दिसलो आनी दिसलो तेन्ना सकयल पांया कडेन देंवलो खरेंच हो मोग जे आमच्या गोंयकारांचो आसा तो एक दुसऱ्या लेवलाचेर नेक्स्ट लेवल आसा आयज इतलेशे जाण हांगा गोंयकार जमल्या भायर पळयता भायर बसून आसा ब्लॉक केला ओव्हर क्राउडेड म्हणून भायर दवरिल्ले तरी पूण गोंयकार रावले हे हॉल ल्हान पडले इतले गोंयकार हांगा जमले एक उमेद म्हाका दिसली की एक म्युजिकल शोआक आमचे गोंयकार एक उमेदीन येता की हो मोग हो कोंकणीचो मोग हो गोंयकारांचो मोग गोंयचो मोग तुम्ही सगळ्या गोंयकारांक जे हांगा आसा ते प्रत्येक गोंयकाराक माय मोगाचो म्हाजो येवकार जे गोंयकार आयज गोंय सोडून ह्या परदेशान युकेच्या देशान आसा ह्या टाउनान आसा तांकां माय मोगाचो येवकार आनी म्हाजो हांगा येवपाचो एकूच कारण आनी मेन हेतू जो आसलो तो म्हटल्यार आमच्या गोंयकारांक दिनवासपाक लागून आमच्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणपाक लागून कित्याक आतां एल्वीस बाबान खूब कितें कितें उलोवन सांगलें निकलसान खूब कितें कितें उलोवन सांगलें जे सुरवात जाली तेन्ना सुरवातेक खुबसो आदार गोंयकारांनी आमकां दिलो कोणानूच चिंतूंक ना की बाबा हे तरणाटे हे भुरगे एक सुरवात केली मनोज परब जावं विश्वेश नायक आनी बाकीचे आमचे वांगडी हे जेन्ना सुरवात केली तेन्ना कोणाक खबर नासलें म्हाका वचून तितलें खबर ना आमी एक उमेद धरून की गोंय राखूंक जाय गोंय फुडें व्हरपाक जाय त्या ती दिशा धरून आमी फुडें गेले आनी जशें आतां एल्विसान सांगलें की कितलेशे जाण एक आवाज पोवन एकामेकाक सांगपाक लागले एकामेकाक एकटे जावपाक लागले आनी जेन्ना आमी इलेक्शनाक झगडले आमी इलेक्शनाक गेले खूब जाण खूब कितें कितें उलयता खूब क्रिटिसिजमूय करता खूब कितें आमकां सांगता पण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तेका लागून तुमी हांगा येयल्ले आसा आयज कोणाकूच हांगा एक पयसो दिवन हाडूना कोण पयशे दिवन जावं कोण आनी कितें दिवन हांगा खूब कितें कितें करता पण हांव जेन्ना युके पावलो तेन्ना आपूण जावन उमेदीन सगळे गोंयकार आपोवंक लागले आपूण जावन आमगेर यो जेवपाक यो च्या पिवपाक यो मेवपाक जाय बसया मरे अशें खूब कितें कितें सांगपाक लागले हांव पियाना रे पूण सांगता पूण हे हो आमच्या गोंयकाराचो मोग आयज आमगेर यो म्हणटा येता हांव हो आमच्या गोंयकाराचो मोग दिसलो म्हाका कोणाकूच कोण पयशे दिना आनी सगळे बिजी हांवें पळयलें तेन्ना स्विंडन गेल्लो फॅमिली येयलो जावं सावथ हॉल येयलो सगळे कडेन हांवें पळयलां की कितले बिजी आसा ते आनी त्या बिजी शेड्युलांतल्यान मातसो आपलो टायम एक व्हॅल्युएबल टायम जो आसा तो व्हॅल्युएबल टायम मी सदांच काडटा आमचे गोंयकार काडटा आनी एकूच गोंयकारांचो मोग आसा गोंयचे मातयेचो जो आमचे आवयचो मोग आसा त्या आवयच्या मोगाक लागून तुमी तो टायम काडटा
हांव खरेंच तुम्ही सगळे गोंयकारांनी ज्या ज्या गोंयकारांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक आपलो सपोर्ट दिला, जेन्ना आमी पॉलिटिकल पार्टीन आसले, आमी बेश्टे रेव्होल्युशनरी म्हणटाले, आमी एक बेश्टो पंगड आसलो, एक ग्रुप आसलो, त्या ग्रुपाक तुम्ही फुडाकार दिलो की तुम्ही फुडें वचा, तुम्ही आवाज दिलो, तुम्ही हांगा युकेन रावन तुमचे व्हिडिओज काढून खंयच्या आमच्या परदेशांत जो दुबय आसूं जावं आमच्या फ्रांसाक पॅरिसाक आसूं जावं युएसाक आसूं जावं बोटीर आसूं तारवटी आसूं, ह्या सगळ्यांनी आपलो व्हिडिओ काढून शेअरिंग करून मेसेजी घालून आमकां आनीक उर्बा वाडयली, आमची आनीक उर्बा फुडें येयली की हय तुम्ही वचपाक जाय, तुम्ही सारखे करता, तुमचो आवाज जो आसा हो खंय ना खंय हेंकां थांबोवपाक जाय, नाल्यार हे आमचे गोंय सोंपयतले, हे बीजेपी सरकार जो आसा तो आमचे गोंय काबार करतले. गोंयाक खंय तरी एक व्हॅल्यू उरपाक जाय, गोंयची आयडेंटिटी आनी गोंयचें अस्तित्व हें उरपाक जाय. हे तुमकां लागून प्रत्येक जो हांगा जमला ह्या गोंयकारांक लागून आमी फुडें सरले. एकदां आमकांय दिसतालें की आमी थंड रावपाचें, मात तुम्ही उमेद हाडली, जसो एल्वीस सांगता आतां तो म्हणपाक लागलो की एकदां अशें डावनफॉल जाले, आमी फाटीं फुडें जाले, वयर सकयल जाले, पण जेन्ना जेन्ना आमी वयर सकयल जाले त्या टायमार गोंयकार उबो रावलो, आमी आसा तुमच्या वांगडा, आमी आसा तुमच्या वांगडा, त्याच नेटीन त्याच दिलान, तुम्ही कांयच भिवो नाका, कोण कितलेय उलोव, मात आमचो विश्वास तुमचेर आसा. हो विश्वास आनी हो मोग जो तुम्ही दाखयलो ताका लागून ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. आनी ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स घडोवपाक आनी ह्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक फुडें व्हरपाक लागून जो तुम्ही आदार दिल्लो आसा, तुम्ही सपोर्ट केल्लो आसा, जो कितलेशे गोंयकार गोंयांत येवन आपलो मोलादीक टायम आनी मोलादीक मत जे आसा ते मोलादीक मत मारलें, तुमकां खरेंच काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणून सोदतां. आनी तेकाच लागून गोंयची थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी म्हटल्यार गोंयची पहिली रिजनल पार्टी, हायेस्ट रिजनल पार्टी ही घडली. आनी हांव विधानसभेन गेलो. आयज आमी पळयता की रिजनलिझम जे आसा ते खंय ना खंय काबार जावपाक पावल्ले. सगळे आपले दिल्लीच्या नेत्यान दिल्लीच्यान आपणाक जाय तशें ठोकता, मात तुम्ही जो आदार दिल्लो आसा, आयज गोंयकारांनी जो आदार दिल्लो आसा, प्रत्येक गांवांतले गोंयकार, आमी केन्नाच म्हणूना हांव हांगांतलो थंयचो तेंचो, पण आमी गोंयकार म्हणून गेले. आयज धर्माचो जातीचो भेदभाव सोडून हांगा सगळे जमले आनी सगळ्यांनी चिंतले की आमी गोंय म्हणून गोंयकार म्हणून रावपाक जाय. आमी जेन्ना हांगा युकेन पळयता की गोंयकार एकटे जाता झुप्प करून, एक उमेदीन आयज हांव सकाळी चर्चीन गेल्लो तेन्ना सगळे गोंयकार येयल्ले. आमी मिसाक जेन्ना हांव सकाळी आसलो तेन्ना सगळे एकटे जाले, एक उमेदीन म्हाका हडकिताले, जाप दिताले. एक पळयलो म्हणटकूच रोखडेच तांकां दिसता, काळजांतल्यान दिसता की हांव आमचो गोंयकार येयल्लो आसा. जेन्ना हांव पळयता की इगर्जीन बसून मिसा जी आसा ती कोंकणीन म्हणटा, कोंकणी सांगता, उमेद दिसता की आमची कोंकणी जी आसा, कोंकणी आमची मायभास जी आसा ती आयज हांगा मनयता, हे साजरी करता. आमी हांगा असो म्युझिकल शो जेन्ना पळयता तेन्ना उमेद दिसता की कोंकणीचो म्युझिकल शो, जे आमचे ल्हान ल्हान माणकुलीशी भुरगीं बसून कोंकणीन उलयता, कोंकणीन आवाज दिता आपलो. आनी हे सगळे करपा फाटल्यान जो उमेद हाडटा हे तुम्ही सगळे हांगा जे जमल्या ते सगळे. आयज सगळे आर्टिस्ट, तियात्रिस्ट, कातारिस्ट, म्युझिशियन्स हे सगळ्यांनी आपूण जावन जो हो शो घडयला, आपूण जावन म्युझिकल शो कोणान काय दिवंक ना, ते आपूण जावन येता. आयज आपूण जावन आवाज करता, आपूण जावन सांगता, आमकां म्युझिकल शो प्ले करता. आमी 3 कडेन गेले, 3य कडेन जो म्युझिकल शो आसलो, जावं तो स्विंडन आसूं, जावं तो वेमली आसूं, जावं सावथॉन आसूं, कोणान काय पयशे घेवंक ना, सगळे आपूण जावन भायर सरले. एक गोंयच्या मोगा खातीर की गोंय आमकां जाय. आनी तांकां सल्यूट, खरेंच तांकां सल्यूट. हांव ताळयो मारचो प्लीज. की हो गोंयचो मोग जो आसा हो आमच्या भितर हें करता, आमी स्प्रेड करता. आमचो एल्वीस बाब, वेन्सी बाब, बाकीचे सगळे पंगड सगळे जे आसा ते वावुरता सावथॉलान आनी बाकीचे कडेनूय वावुरता. सायनो, तुमकां सायनोचेय सांगलें तुमकां, हे सगळे कित्याक लागून वावुरता?
खूब जाण खूब कितें कितें उलोवन सांगता आसतले तांकां एक एकदां दिसता की कित्याक लागून करुया आमी आमकां फाटीं सरूया आसूं सोड आमची फॅमिली आसा आमचो कुटुंब आसा तांकां घेवन आमी सुशेगाद रावया कितें आसा तें आमी गोंयांत मागीर हें करुया आसूं जाता तें जाता तांकांय जाता तें म्हणपाक पण ते म्हणून आतां आपणाचो टायम दिता हांवें पळयला कितलो टायम तेंचो इन्वेस्ट जाता आमी गोंयांतूय पळयताले गोंयांत आमचे कितलेशे जे रेव्होल्युशनरी म्हणटा क्रांतिकारी जे म्हणटा ते आपलो टायम आपलो जे फॅमिलीक सोडून आपणाचे काम धंदो सोडून जे आपूण फुडें सरता ते आमी गोंयांतूय पळयला आनी जेन्ना हांव हांगा पावलो म्हाका ते जो आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा जे दुसऱ्या कंट्रीन आसा आनी तेंची पासून कश्ट जो आसा तो दिसलो म्हाका एकदां अशें थोडे जाण चिंतता की तें इजी म्हणून व्हेरी इजी म्हणून काय न्हू तें बाबा तें कितें थोडे जाण ब्लेमूय करता पण ते इतलें इजी ना तुमकां खबर आसा की हांगा कितली डिफिकल्ट लायफ आसा ती कितली फास्ट स्पिडीन वयता हांव पासून आतां हांगा आसा म्हाका मातसोय टायम ना हांव सामको फ्री बिजी आसा सो इतलो बिजी आसून बसून आमचे गोंयकार आनी गोंयची जी याद येता हांवें जेन्ना थंय बसून कातरां आयकतालो तेन्ना प्रत्येक कातरांतल्यान एक मेसेज आसली एवरी जे म्युझिक आसलो तितून मेसेज आसली जे ते म्युझिक वाजयताले तितूनय मेसेज आसली की हय आमकां गोंय जाय आमचें गोंय फुडल्या पिळगेक जाय आमची माती जी आसा ती माती उरपाक जाय ही मेसेज आमी म्हाका काळजांतल्यान लागता एवरी टायम जेन्ना हांव आयकता एक एक कातार जे आसा ते स्पेसिफिकली घडयला आतां आदींच घडयला चड टायम पासून मेळना सो इतले आमचे म्युझिशियन जे आसा आमचे सिंगर जे आसा इतले टॅलेंटेड आसा की रोखडेच ते घडयता आनी रोखडेच ते उलोवन सांगता मात आमच्या ज्या राज्यान सरकार आसा तांकां मातूय पडलेलें ना आयज हे भायले पक्ष दिल्लीच्यान येता ते आमच्या गोंयाक कसो कब्जो करपाचो कसो काबार करपाचो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तें आनी म्हाका तुमकां सांगपाची गरज ना तुमी सगळें पळयलां पण दूख दिसता की एक दिल्लीच्यान कोण येता आनी दिल्लीच्यान आमचे जागे जे आसा ते कॅप्चर करता आयच्या दिसाचेर एक न्यूज हांवें पळयली कोलवाच्या गांवांत ते गांवांत आमचे नुस्तेकार भावाक खंय दिल्लीचो कोण तरी बिल्डर ते बिल्डरान मनशान मारलो ते इनलिगल करता तांकां परमिशन गव्हर्नमेंट दिता पयशे कितें खाता आनी तांकां जाय तशी परमिशन दिता जेन्ना कोण गोंयकार उलोवंक वयता ते गोंयकारांक आयज हे दादागिरी करता ते गोंयकारांक ते मारता ते फोडटा ते आंगार वयता हांव पासून जेन्ना एक प्रोजेक्ट हाडूंक गेल्लो भामोये म्हाज्या पासून आंगार येयले हांव आमदार तरी पूण म्हाज्या आंगार येयले जाता ते करा म्हणटा तुमचे कडेन कितें जातलें काय जावपाना म्हणटा तुमी कितेंय करा म्हणटा कांयच जावपाना म्हणटा म्हटल्यार इतली दादागिरी आयज गोंयांत जाल्या इतली जी हुकुमशाही म्हणटा कित्याक तांकां खबर आसा तांचो वयर आसा दिल्ली माय बाप तर तो थंय फोन मारल्यार पुरो हे सायडच्यान सगळे थंड कोणाचो आवाज मागीर कांयच जायना आयज तो नुस्तेकार आमचे नुस्तेकार जे अजून पर्यंत हे नुस्तें हाडटा आनी तेका लागून नुस्तें मेळटा जाय काय ना तुमकां नुस्तें हे आमी प्युअर वेज जावपाचे सो हे आमचे शेतकरी रायस म्हणटा पळय नुस्तें ह्या नुस्तेकारांक लागून आमी केन्ना नुस्तें मेळटा आमी कारांजली पयले आली की कारांजली जे आसा थंय सगळ्यांकून चड आमच्या तिसवाडीची हितून सगळ्यांकून चड फिश ब्रिडींग एरिया ती थंय मदींच कितें रिसर्च पेपर कितें हाडलो आनी तो दाखयला थंय म्हणपाक लागले कितें थंय कितें तरी मेटल गावला कित्याक हेच्या पयलू थंय इव्हेंट करपाक सोदताले तो इव्हेंट बंद केलो नुस्तेकारांनी सगळ्यांनी एकटे जावन नुस्तें गरयता थंय हाडटा बोटी घालता नुस्तें जे हे घालता रापण घालता थंय आपणाची घालता इव्हेंट्स करता इव्हेंट्स बीच लायन जी आसा ती आख्खी काबार करपाची जो आमचो बेल्ट फिश ब्रिडींग एरिया आसा ती सोंपोवपाची म्हणजे माणकुले जे गोंय आमचें आसा आनी माणकुलेच्या गोंयाचे जे पर्यावरण आसा जे एनवायरमेंट आमी म्हणटा नेचर लविंग आमी गोंयकार म्हणटा ते गोंयकारांचेच आख्खें जे नेचर आसा तोच सोंपोवपाचो फाल्यां अशें समज जालें गोंयभरांत जाल्यार गोंयचे नुस्तें वयतलें नुस्तें मेळटलें आमकां तुमीच चिंता आयज रुचीक हितून हांव आतां कितलेशे जाणांक वयता आमकां तें नुस्तें मीस करता म्हणटा करता काय ना
गोंयचे तुम्ही नुस्तें जावं ते मानशेचे आसूं जावं ते दर्यांतले आसूं जावं ते शेतान बसून मेळटा आमकां नुस्तें तें आसूं जेन्ना उदक भरता तेन्ना आमच्या बसून शेतान आमी काटाय घालताले सो म्हाका खबर आसा की शेतान बसून आमकां नुस्तें मेळटा उदक वयर सरता मेळटा काय ना सो हे जे नुस्तें आसा हे फाल्यां आमकां उरपाक जाय काय नाका जाय सो हे जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना गोंयची जी दशा आयज जाता ही कोणाक लागून जाता खूब जाण पॉयंट आवट करता की बाबा हे ना ते ना अशें ना तशें ना पण पॉयंट आवट करून काय जावपाचें ना आमी आमचो आवाज वयर काडपाक जाय आयज आमचे थंय कितलेशे जाण गोंयकार नुस्तेकाराच्या वांगडा तेज्या वांगडा रावले तेका मारलो म्हणून ते सगळे एकटे जाले तेंच्यान सांगले की अशें तुमी दादागिरी केल्यार आमी ओगी रावपाना आनी एवरी टायम आमीय सांगता की अशी तुमची दादागिरी चल्ली नाल्यार आमी ओगी रावपाचे ना आनी आमी त्या गोंयकारांक आसा आनी त्या गोंयकाराक लागून आसा जो गोंयकार आयज आमकां पोटान एक नुस्त्याची जे हे आसा रूच आसा ती नुस्तें आमकां पावयता नाल्यार आमकां सगळे इम्पोर्टेडूच म्हणटले जे धंदे आसा आयज टॅक्सीकार पळया तुम्ही टॅक्सीकार सदांच हेजेर येता तुम्ही पळया की शेतां आमची शेतां जी आसली ती शेतां आयज काबार करून उडयली शेतांक जेन्ना आमी मागता की पॅकेज जाय खाजन शेती करपाक जाय आमकां सॉल्ट पॅन साल्वार करपाक जाय आगोर साल्वार करपाक जाय हे जेन्ना आमी मागता तेन्ना कोण केअर करिना तांकां फक्त आपले पडला जेन्ना ऑक्युपेशन सगळ्यांकून चड आमची शेतांचे आसले ते आयज कोणाक पडलेले ना आयज तांकां पडला आपणाचे कितें तरी आसा ते आनी तेन्ना शेतां पुरोवपाचे आनी थंय बिल्डिंगो बांदपाच्यो थंय मेगा प्रोजेक्ट हाडपाचे दोंगर कातुरपाचे थंय मेगा प्रोजेक्ट हाडपाचे आनी अशें समज मेगा प्रोजेक्ट येत रावले गोंय उरतले गोंय आयज तुमी हांगा इतले लोक जमल्या तुमी सगळे एक नेटान सांगा की गोंय उरतले काय ना सो जेन्ना आमचे गोंय उरची ना तेन्ना गोंयकारांनी खंय उरतले आयज व्हडल्यो व्हडल्यो जेन्ना बिल्डिंग्यो बांदता FAR म्हणटा तो वाडयता जो FAR म्हणटा ते पयलू आमकां कितले आसल्यो 2 मजल्योच्यो बिल्डिंग आसल्यो 2 मजले गांवांनी बांदपाक मेळटा FAR वाडयलो तुका 8, 9, 10, 15 आता 17 मजलेची खंय चिंबला जो हाडपाक सोदताले प्रशासन स्तंभ म्हणून 17 फ्लोर बिल्डिंग गांव तो पूण अश्यो FAR वाडोवन ते आपणाक जाय तश्यो बिल्डिंग्यो दिता बामूय हाडलेले तेंचे FAR वाडयता कर्मय हाडलो FAR वाडयता कितलेशे कडेन FAR वाडयता आनी गांवांनी आयज आमचे गांव ते गांव उरपाक जाय काय नाका आयज आमी जेन्ना आमी उलयले आनी जे सांगले तेन्ना आमी एकूच विचार दवरलो की बाबा आमचे गोंय आमच्या हातीन उरपाक जाय आनी आमचे गोंय आमच्या हातीन उरपाक कितें जाय आमकां हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जितले आयज वांगडी आसा जे रेव्होल्युशनरीज आसा तुम्ही पळयता गांवांनी ग्रामसभेक आवाज काडटा ग्रामसभेक उलयता एकूच आवाजान उलयता की आमकां असले मेगा प्रोजेक्ट नाका असले गांव काबार करता तसले नाका आमची घरां आसा आमची सुशेगाद रावया आमची शेतां आसा आमची वाटां आसा आमचे दोंगर आसा आमची न्हंयो आसा ह्यो सारके सांबाळया हे आमी चिंतून आमच्या काळजान हात घालून म्हणटा की बाबा हे उरपाक जाय मात हेंकां कित्याक कळना हेंकां फक्त दिसता तो पयसो आमी इतल्या टायमान चिंतता की आनी खूब जाण आमकां म्हणूनय सांगता की बाबा काय जावपाचें ना आयज पासून हांव हांगा स्टेजीर आसा मात खूब थोड्यांच्या तकलेन आसतलें की काय जावपाचें ना मात हांव एक सांगता आमी आमचो ध्येय दवरपाक जाय आमचो पॉझिटिव्ह अप्रोच टुवर्ड्स विनेबिलिटी ही आमी दवरपाक जाय थोडे आमकां खूब कितें सांगता तुमी अशें करा तुमी तशें करा हें करा तें करा म्हाकाय खूब जाण सांगता हांव तेंचें आयकता पण आमी समज पॉझिटिव्ह अप्रोच दवरता जावं आमी कितें चिंतलां गोंया खातीर आयज तुमी सगळ्यांनी मेळोन कितें चिंतलां गोंया खातीर आमी पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील हे विधानसभेन मांडलें म्हाका एक तुमकां विचारपाचें आसा तुमकां तुमचे कडल्यान आयकुपाचें आसा की आमकां पर्सन ऑफ गोवन अर्जन पास जाल्ले जाय काय नाका फाटल्यान नाका तो नेटान आमकां पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील पास जाल्ले जाय आयज सगळ्यांनी म्हटल्यार 100% आयज जे गोंयकार आसा ते म्हणटा आमकां पर्सन ऑफ गोवन अर्जन जाय आमी पर्सन ऑफ गोवन अर्जन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जे गोंयकार गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर जे निजाचे गोंयकार आसा गोंय भायरसून कोण येता आनी ते आपूण स्वता गोंयकार म्हणटा कालचो स्टेटमेंट
सीएम म्हणटा कितें की मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडोवंक ना, मायग्रंट इन्फ्लक्स तसोच आसा, 5 वर्सां जाली कांयच वाडोवंक ना म्हणटा. आयज हांकां वोटिंग कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड सगळी दिता. जेन्ना तांकां सांगलें की जो इंटरस्टेट मायग्रंट वर्क्समॅन एक्ट आसा तो इम्प्लिमेंट करचो, जितून भायले कोणी येयले ना तो इम्प्लिमेंट केल्यार तेंची रजिस्टर जावपाक जाय, हें करपाक रेडी ना. आनी तो म्हणटा मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडोवंक ना, आपणाचे 5 वर्सां जाली, आपण सगळो कंट्रोलान दवरला. खंयच्या आधाराचेर? आधार म्हणटा तो कांय ना, तो फक्त म्हणटा भोपके मारता. ही भोपक्याची पिल्लां जी आसा पळय ती दोतोर जाला आनी भोपक्याच्या पिल्लांच दिवपाक उरल्या. आमकां आनी कांय ना, सगळी पिल्लां दिवन दिवन आमकां जाम केले. एवरी टायम तांकां कितें सांगलें पासून गव्हर्नरच्यान त्या टायमार ते ना म्हणटाले. पण जेन्ना आमकां रेझोल्युशन लागले गेले ते फावट, त्या टायमार ह्याच दोतोराक जो मुखेलमंत्री आसा गोंयचो, तेकाच जेन्ना म्हाजेरूय खूब प्रेज आसलो, म्हाजेरूय खूब प्रेशर आसलो की हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जेका हांव सगळ्यांक रिप्रेझेंट करता, निवडून येयलो तेन्ना एक गोल आनी एक आवाज जो आमी चिंत्ताले फर्स्ट अटेम्प्टार की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हे डिस्कस जावपाक जाय, हेजो विचार सगळ्यांकडे पावपाक जाय. खूब जाणांनी पॉइंट आउट केले, खूब जाणांनी तोंबडे दिले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कितें, तुमी कितें उलयता ते अनकॉन्स्टिट्युशनल. म्हटलें काय ना. हांगा पासून युकेचे कितलेशे जाण आसतले, तांकां आमचे कोण वेल विशर आसूं, आमचे सपोर्टर आसूं, जावं आमचे रेव्होल्युशनरी आसूं, हे जेन्ना हे उलयताले तेन्ना म्हणटाले तुमी कितें उलयताले, ते अनकॉन्स्टिट्युशनल, ते जावपाचें ना, ते अशें तशें हे सगळे उलोवन मेके जाले. पण आमी आमचो होप सोडूंक ना, आमी आमचो पॉझिटिव्ह अप्रोच जो आसा तो सोडूंक ना. आमी चिंतलें की बाबा हे जे आमकां कितलेशे एक्सपर्टांनी, कितलेशे एडवायझरांनी आमकां सांगले आनी तेंचो जो विचार आसलो इतले वर्सां, तो विचार आमच्या मदीं घातलो, आमी हे तरणाट्यां मदीं घातलो आनी तो फुडें हाडलो. तो आमी केन्ना चिंतूंक ना की हे भायर मारपाचें, आमी कशे भशेन ते फुडें व्हरतले. आनी तेंचो विश्वास आमचेर आसलो की हे तरणाटे आसा हे गोंया खातीर आसा आनी हे गोंया खातीर उलयतले. आनी तोच विश्वास घेवन जेन्ना हांव निवडून येयलो, जो तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान निवडून येयलो, जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आनी जो हे प्रेशर आसा तो आनीक वाडलो. 10% 10% वोट शेअर काडप इज नॉट इजी जॉब, इतलें इजी ना तें. त्या करोडांनी लाखांनी पयसो, करोडांनी करोड पयसो मोडटा इलेक्शनाक. तुमकां खबर आसा कितलो पयसो मोडटा ते. पण तुमचो मोग, गोंयकारांचो मोग जो आसा तो गोंयकारांच्या मोगाक लागून हे घडपाक शकलें. आनी जेन्ना हांव असेंब्लीन गेलो आनी हे मांडपाक गेलो तेन्ना तेंचे कडेन पावर नासली, ते थंय थार जाले की हो कितें सांगतलो. कित्याक आमचे कडेन सगळें डॉक्युमेंटेशन आसलें, आमचे कडेन A to Z आसलें, जितून पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन इज डिफायन्ड. ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कायद्यान बरयल्लें आसा, ते फक्त इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी तीच उतरां आनी तेच उलोवन सीएम गेलो. सीएमान सांगलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हणटा ते आसा, डेफिनेशन आसा, तुका आनी कितें जाय. ताळयो मारच्यो, सगळ्यांक मागता ताळयो मारच्यो, कित्याक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा. 19 डिसेंबर 1961 हेच्या पयलींचे कोण गोंयकार आसा, 20 डिसेंबरा पयलींचे आवय नाल्यार बापूय, आजो नाल्यार आजी, जे कोण हेच्या पयलू आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हे डेफिनेशन आसा पयलींच्यान. आनी हेच आमी सांगताले की जे डेफिनेशन आमी एवरी टायम म्हणटाले, सक्सेशन एक्ट आसूं, नोटरीज एक्ट आसूं, इन्कम टॅक्स एक्ट जे सेंट्रल गव्हर्नमेंट हे करता, ह्या एक्टांनी ऑलरेडी ते बरयल्ले आसा की हेंकां जाय लागता. सो हे समज पयलूच बरयल्ले आसा नाल्यार हे इम्प्लिमेंट करून बाकीच्या ज्यो स्किमी आसा, जावं जॉब क्रिएशन आसूं, जावं आमच्या जाग्यांचेर आसूं, जावं आमच्या कोमुदाद लँड आसूं, जावं आमच्या धंद्यांनी आसूं, हे कित्याक आमी इम्प्लिमेंट करूं शकना. आयज इंडस्ट्रीज इतल्यो आसा आमच्यो, पण हांगा कित्याक आमी इम्प्लिमेंट करूं शकना. भायले फायदो घेता काय ना. सो हे कित्याक करूं शकना. सो आमचे तितले जाल्ले, म्हाका उलोवंक दिवंक ना, म्हाका उलयता आसतना भायर काडलो. तुमकां खबर आसा की संवय जाल्ली आसा की म्हाका भायर मारपाचो. कित्याक तांकां खरें कितें तें आयकोपाचें ना, तांकां फक्त फोटीक आयकोपाक जाय. फोटीन कोण भोपके दिता ना ते बरे भशेन आयकतले, पण खरें कोण उलयतलो तांकां पयलूच भायर मारता. सो आमी हे कित्याक म्हणटा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. तुमी म्हणटा, थोडे जाण म्हणटा आमकां की ते येता ते आनी कितें करता. आमी म्हणटा येया, कांय प्रॉब्लेम ना. पण येयले भायले मायग्रंट येयले, मात इनलिगलिटी करूं नाका, रिस्पेक्टान रावा. तुम्ही
तुम्ही आमचे जमनी खाल्ल्यो, आमचे धंदे खाल्ले, आमचे जागे खाल्ले. वयले आयज मारामारी करता, आयज मर्डर करता. म्हाका याद येता तो मोर्जेचो, हांवें असेंब्लीनी काडलो इश्यू. मोर्जे खोत म्हणटा त्याचो मर्डर केलो. जो आपलो जागो आसलो तो टेनेंटेड लँड, त्याच्या जाग्यातून दिल्लीकारान वयलो जागो प्रॉपर्टी घेतली त्याच्याच भाटकारा कडल्यान. आणि वयली प्रॉपर्टीक वाट करपाक, तेंचे प्रॉपर्टी टेनेंटेड लँडात वाट करपाक लागून थंय तो घेवन गेलो. आणि जेन्ना तो आडोवपाक गेलो तेणेन तेंच्याच मानायक सांगून तेचो मर्डर केलो. तेचोच जागो आणि तेकाच मारून उडयलो. आणि जो कोण तेंका त्या लेबरांक सांगलेले त्या मनशाक अजून धरूंक ना. सगळे तोंड बंद करून ओगी आसा. हांवें असेंब्लीन काडले होच इश्यू सेम. कित्याक हे दिल्लीकार जे आसा हे येता, दादागिरी करता, मर्डर करता, मारून उडयता. मग कोण केअर करिना. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कोणाकूच पडलेलें ना. जेन्ना तुम्ही लिगल्ली आसा तेन्ना लिगल्ली आसल्यार आमी कोणाक इश्यू ना. बट इनलिगल जेन्ना करतले तेन्ना आमी सदांच सांगले की हे डिफायन करपाची गरज आसा. आमी हे डिफायन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन डिफायन करपाक आमचो पूर्ण जो हे आसा तो घातलो. अजून पर्यंत ह्या सरकारा कडेन ती जबाबदारी घेवपाक जायना. आणि तेकाच लागून आयज जे घडटा, हेच्या पयलीं सीएमाचो स्टेटमेंट आसलो की मायग्रंट येता म्हणून चडशे क्रायम वाडटा. जाग्याक लागून तेंच्यांनी म्हाजें घर म्हणून दिलें. कोणाक चोरलें तेंकां म्हाजें घर म्हणून दिवन मेकळे जाले. आयज हांव पळयता की ह्या देशांत आमचे गोंयकार कितलोसो कश्ट करता एक इल्लेशें घर घेवपाक जावं रेंटाक रावपाक. तुमकां मेळटा वचून कोणाचें आडोवपाक. सांगा म्हाका मातशें. थोडे म्हणटले हांव फाटल्यान गेलो, तुवें थंय भाशण दिलें, तेय थंय रावले. तुमकां जागो आडोवंक मेळटा का? सांगा. तुम्ही जागो आडोवंक मेळटा, तुमकां डायरेक्ट कोणाचो चोरपाक एन्क्रोच करूंक मेळटा ना न्हू. सो फाटल्यान हांव गेलो जाल्यार म्हाकाय तशेंच आयज पॉयंट आवट करता की निरेश थंय भाशणां दिता, मागीर हांव कितें म्हणटा. आणि हांव हे रिस्पेक्टफूल सांगता. कित्याक हांव जेन्ना स्विडनान गेलो एक वेअर हावजान जेन्ना विजीट दिली, त्या वेअर हावजान आमचे गोंयकार काम करता. तो कोण मॅनेजर आसलो, तो मॅनेजर हांगालो ह्याच देशांतलो. तेणें म्हाका आख्खे विजिटाक भोंवडयलो. आणि तेणें वयता वयता म्हाका सांगपाक लागलो, वी आर व्हेरी मच प्राउड ऑफ गोवन्स. दे व्हेरी मच डेडिकेटेड, दे आर व्हेरी मच हार्ड वर्किंग, and they are very much respectful. And because of them, our warehouse is running. हे तेणें सांगलें. म्हटल्यार गोंयकारांक लागून ते वेअरहाऊस जे कंपनी जी आसा ती गोंयकारांक लागून चलता. म्हाका उमेद जाली, म्हाका प्राउड फिलिंग जाली की आमचे गोंयकार आयज इतल्या नेटान काम करता, इतले रिस्पेक्टफूल ओबिडियंट हितून काम करता. हे व्हॅल्यू जो आसा हो गोंयकारांनी दवरिल्लो आसा. खंय वचों, हांव म्हणना UK जावं फ्रांसाक गेले, जावं जर्मनीक गेले, जावं आमी अराबीक कंट्रीज वचों, जावं आमचे युएसाक वचों, खंय खंय गेल्ले आसा थंय नांव दवरिल्लें आसा. जावं तारवटी आसूं, सी फेरस आसूं, सगळे कडेन आमचें नांव दवरिल्लें आसा. आमी गोंयकार म्हणटा तो असो फालतूर अशें केन्नाच कोण म्हणना. एवरी टायम ते म्हणटा गोंयकार बरो म्हणून, गोंयकार रिस्पेक्टफूल आसा म्हणटा. सो हें जेन्ना आमी दवरिल्लें आसा तेन्ना आमची आमी व्हॅल्यू दवरपाक जाय. आमी हेकाच लागून म्हणटा. आनी दुसरें आमी जे व्हेरी इम्पॉर्टंट घातलेलें ते द लँड प्रोटेक्शन बील, जितून आमी म्हणटा की आमचो जागो जो आसा तो उरपाक जाय, हो प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आयज तुम्ही पळयता 39A 17(2) हे हाडली, 16B हाडली. आनी गोंयचे जमनी आसा त्यो कन्वर्जन लँड यूज चेंज करपाक लागले आनी आजूच करता. आयज काल वचून आमी पळयला आमच्या शिरदोनच्याच गांवांचे आरोसाय, शिरदोना आणि आल्दोना हे थोडे 3-4 विलेजींचे लँड यूज चेंज घातलेले आसा. जाग्यांचो परिवर्तन करता. दोंगर, शेतां, भाटां जी आसा ती चेंज करपाचे, ऑर्चर्ड लँड चेंज करपाचे. आयज काजी आमच्यो आसा त्यो काजी काबार करपाच्यो. आनी हेजे आमी एवरी टायम ऑब्जेक्शन हाडटा, एवरी टायम आमी हेजे अगेन्स्ट उलयता, एवरी टायम अगेन्स्ट आमी उबे रावता. म्हाका परत एकदां दिसता की तुमी सगळे गोंयकारांनी एकटे जावन हेच्या बाबतींत उलोवपाक गरज आसा. आनी हे समज आमी आयज उलयना आनी हेजें ऑब्जेक्शन करिना आनी हे लँड प्रोटेक्शन बील येयना नाल्यार गोंयांत उरपाचें ना. हांव एकूच तुमकां एग्जाम्पल दिता. सांग्या ह्या गांवांत एक रेड्डी म्हणून आसा.
त्या रेड्डीन 80 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन घेतले, 80 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन म्हटल्यार जो जागो आसा तो 80 लॅक्स आसा. जेन्ना इतलो व्हडलो जागो समज घेतलो ना तुम्ही चिंता की कितले गांव जातले, कितली व्हडली टाउनशीप जातली ती. गोंयकार उरतले दिसतले तरी हांगा एक सेपरेटूच कॉन्स्टिट्युन्सी थंय रेडी जातली. अशे कितलेशे कडेन तुम्ही न्यूज पळयता आसतले, कितलेशे कडेन ऑलरेडी अशें लँड डिलिंग चालू आसा, लँड काबार करीत आसा, जागे सोंपयत आसा. सो हे जेन्ना आमी पळयता, आयज आमी गोंयकार हांगा सगळे आसा, गोंयकारांनी हो आवाज मुखार व्हरपाची गरज आसा, व्हिडिओज काडपाची गरज आसा. तुम्ही जेन्ना आपापल्या गांवांत वयता त्या गांवांत एकामेकाक सांगपाची गरज आसा, एक्सप्लेन करपाची गरज आसा, भुरग्यांक कोंकणी शिकोवपाची गरज आसा. तुम्ही जो कल्चर आमचो हेरिटेज जो आसा तो ह्या परदेशांत फॉलो करपाची गरज आसा. आनी गोंयचो मोग जेन्ना आमी गोंया खातीर चिंतता तेन्ना कोणा कोणाक वोटींग आसा त्या टायमार तुम्ही वोटींगेक भायर सरोन गोंयांत मत मारपाक येवपाक जाय. जे करून हे माणकुलेशे गोंय आमी जे चिंतता आयज ह्या भायल्यांच्या हातीन वयता, हे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबीन वयता, आमी एक जे सुंदरशे गोंय आमी पळयता, हे गोंय फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय. उरपाक जाय काय नाका? हांव तुमचे कडेन खरेंच काळजांतल्यान मागता की ह्या गोंया खातीर, ह्या मातये खातीर आनी हे माय खातीर आमचो आवाज सदांच फुडें व्हरया, एकजूट रावया आनी फुडले पिळगेक एक बरें आनी सुंदरशें गोंय आमी दिवया. चड आनी वेळ घेयना कारण टायम जाल्लो आसा. पण वयता वयता तुमकां एकूच सांगता की गोंयकार आमी उमेदीचे. हांव हांगा जेन्ना पावलो, आयज हो लास्ट शो आसतलो, मागीर स्विंडन स्कॉटलँड वचलो, फक्त मेवपाक आसतलो आनी स्कॉटलँड आसतलो. थोडे आमच्या प्लॅनान पासून जाल्ले, ब्रॅकली कडेन पावलो जावं ब्रिज वॉटर पावलो, जे आमच्या प्लॅनानूच नासले, आमचे 3च शो हे प्लॅनान आसले. पण गोंयकार इतले उमेदीचे जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना एवरी सगळे आपूण जावन म्हाका सांगपाक लागले हांगा यो, हे सायडीन यो, थंय यो, आनी थोडे कडेन पावूंक ना. हांव वयता वयता तुमचे कडेन माफी मागता की थोडे कडेन हांव पावूंक ना, थोडे कडेन पावची ना, म्हाका डावट मारता, खूब जाण म्हाका आपयता. पण नेक्स्ट टायम येतलो तेन्ना हांव ट्राय करतलो की सगळ्यांक मेळपाचो. आयज जाता इतले कडेन ट्राय केले, पण फाटल्यान गोंयानूय म्हाका उलो मारता, लोक रावल्या, परत परत विचारता तूं केन्ना येतलो. खुबशे इश्यूज चालू आसा, ते इश्यूज घेवपाक जाय. पण आमी गोंयकार सदांच युनायटेड रावया. जशें तुमी आयज हांगा आसा, हे युनायटी आमची जी आसा ही स्ट्रेंथ आसा गोंयकारांची, ही स्ट्रेंथ आमचे कडेन दवरुया. आनी ही स्ट्रेंथ आमी दवरिली नाल्यार फुडली पिळगी जी आसा ही पिळगी ह्या गोंयकारांक याद धरतली की आमच्या जाणट्यांनी आमकां गोंय, आमी जशें म्हणटा आमच्या जाणट्यांनी आमचें गोंय राखलें, तशें आमच्या जाणट्यांनी, हांवूय एकदां जाणटो जातलो जावं, आमची गॅरंटी कितें आसा कोणाची कांयच ना, पण जाणट्यांनी आमचें गोंय राखलें हें याद धरतले. आनी ही उमेद जेन्ना तुमकां कोणी भुरगो जेन्ना म्हणटलो पळय तेन्ना तुमकां प्रावड फिलींग येतली. हांव एकूच तुमकां सांगता की म्हाज्या आज्यानूय म्हाका तेंच सांगलें की हांव खूब जाण म्हाका हे करताले, हांव चिंततालो की बाबा तुमी फ्रिडम दिलं गोंयांक, गोंय राज्य मुक्त जालें, पण मुक्त जावन फुडें कितें केलें? करप्शन, सगळ्याक अंधाधुंदी, कामां मेळना, धंदे मेळना, कांयच ना, शेतां भाटां काबार करता, दोंगर काबार करता. हांव ताका म्हणटालो, तो जेन्ना जितो आसलो त्या टायमार हांव ताका विचारतालो आनी तो पेपर वाचपाक बसतालो सदांच, तोद्दां न्यूजार सगळे येताले. हांवें जेन्ना ताका विचारलें तो म्हाका एकूच सांगपाक लागलो की आमी कितें करपाक तें त्या टायमार केलें, आतां तुमचो टायम आसा. आनी तोच टायम घेवन आमी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या की हो आमचो टायम आसा, हो आयज सांगात सगळे जमल्या पळय तेंचो टायम आसा. आनी हो टायम गेलो नाल्यार गोंयान आमच्या हातीन मेळपाना. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की हो टायम जो आसा हो टायम आमी सेव करुया, हे गोंय आमचें सेव करुया, फुडल्या पिळगेक एक बरें गोंय दिवया. थँक्यू, देव बरें करूं. आनी सगळ्या ऑर्गनायझरांक ह्याक इतलो जो टायम दिला तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, सगळे म्युजिशनांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच गोंया खातीर वावुरया, गोंया खातीर फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दिवया. जय गोंय, जय जय गोमंतक. थँक्यू. उजो